goes by, and I've been holding everything inside, but now I've got nothing left to hide. Well, I'm with you, oh you, but I can't see how strong a man I'm gonna have to be to do for you. It comes so naturally, it's in the way you move. And all I want is a chance to prove, show all I can do. I believe in starting over, I can see that your heart is true. I believe in good things coming back to you. You're the light that lifts me higher, so bright you got me through. I believe in you, and I don't mind if you want to hold on to me tight. You don't have to sleep alone tonight if you don't want to. And all I want is to know you're near. You're all I need here. I believe in starting over, I can see that your heart is true. I believe in good things coming back to you. You're the light that lifts me higher, so bright you got me through. I believe in you. I know that there are times when you feel worthless, like all the love you get you don't deserve it. Sometimes I feel my faith is just a burden on you. I believe in starting over, I can see your heart is true. I believe in love, you give me reason to. You're the light that lifts me higher, so high up in the sky. I think we're gonna fly. आदीं तावन आमकांय असलो संभ्रम सुवाळो पळोवंक मेळ्ळो ना, पूण आज पयले फावटी जायते तेंपा उपरांत पळोवंक मेळटा आसतना काळीज बरोवन येता आनी दादोसकाय भोगता. त्या देखून हांगासर माता कृपा सभांगणांत हजाराच्या मनेस्तांक मनेस्तिनींक युवा जाणां तशें भुरग्यांक सांगत आसा मनादीक बाप दोतोर पियूस फिदेलिस पिंटो आनीक दोनूय कुटुंबाच्या वांगड्यांक कारभाऱ्यांक मालगाड्यांक सैरेदारांक इश्टामंत्रांक दायजे गोत्र्यांक ह्या दिसाचे प्रणाम हांव पाठयतां आनी तुमकां म्हणटा लेडीज एंड जेंटलमॅन, गुड मॉर्निंग. No, it's all pale. Can you just raise your voice? Good morning. That's better. आणि आज ह्या सुवाळ्यार एका पुरबायचें कार्य सोबाण हांगासर मांडून हाडलां. सोजा गेलें कुटाम आदीं सुरत कलान आतां मंगळूर मिलारान, तशेंच कुटीन गेलें कुटाम हांगासर गुरपूर कैकंबा पंपोय मायक समर्पण दिल्ल्या फेरगजेची. ह्या दोन कुटुंबाचीं दोन तारां आज लग्न करारांत तीं एक जातात, भास दितात, दस्तावेज लिखतात, मोदी अदल बदल करतात आनी फुडल्या दिसांनी जावंक आसच्या त्या बऱ्या पल्यांक आपणाचो सांगात एकामेकाक दवरून मोगान आनी संतोशान समाधानान मुखले दीस सरचे बसोत आयचें कार्य हांगासर मांडून हाडलां. त्या देखून जमलेल्या तुमकां समेस्तांक ह्या दोनूय कुटुंबाच्या नांवे हांव बऱ्यांतलो बरो येवकार मागता आनी तुमकां समेस्तांक एक बरो दीस आशयतां. सुरवात करया गे. कोल्ड ड्रिंक्स मेळना आज, फॉर्मेलिटी ना जायत गे. आज खंयचीच फॉर्मेलिटी ना, हांव अशें येता तुमी तशें येता तशें ना. एकामेका मेळोवन जायतीं जाणां हांगासर आसचीं आमी एकामेका वळखता. त्या देखून दोनूय कुटुंबाची सांगाता मेळोवन हें कार्य सोबाण आमी हांगासर रोता करूंक आसा आनी आमी तें करतले. त्या देखून ह्या कार्याची सुरवात करच्या त्या फुडें एक फावटी घट्ट ताळयांचो शिवर दी आपल्या बसल्या कडेन जावन. ह्या सभांगणांत ह्या ताळयांच्या आवाजा सांगाता कुडीची उबी सड जावंक जाय. आमी म्हणटा मनीस एक समाज जिवी, मनीस समाजेंत कुटुंबान जियेता. कुटुंब म्हणटा आसतना थंयसर एक दादलो आनी स्त्री आनी तांकां तांच्या प्रयत्नान आनी देवाच्या बेसावान दिलोलीं भुरगीं. आनी असल्या कुटुंबाक वातिकान दुसरी महासभा घरांतली पवित्र सभा वा चर्च ऑफ मिनिएचर म्हूण सांगून उलयता. आनी आज डिसोजा गेल्या कुटुंबांतलो सोलो तुमच्या आनी म्हज्या मोगाचो ह्युबर्ट आनी तशेंच
कुटीनो गेल्या कुटुंबांतली चली मोगाचे शरीन लग्न करारांत आज ती भास दितात त्या देखून थंयसर म्हज्या फाटल्यान आसची ती मानची रिती सोडची ती सारकी दिसना त्या देखून ह्या कार्यांतल्या दोगां प्रमुख तारांक आमी वेदी मांचयेर स्वागत करूंक आसा सुरवात आमी करता तो एक सोलो सोबीत सुंदर शातिवोन फांकिवोन देखीवोन अशें हांवें ताका म्हणूं येता फाटल्या दिसांनी म्हजी ताची सळावळो थोड्या वेळाक जालेली आसा जायतो प्रभाव तसो म्हजेर जालोलो आसा एक हस्कोरें वादन संवसार बोवाजे म्हूण सांगून ताका व्हरती आशा आसा भोवला आनी मुखल्या दिसांनी एक सोरो जावन न्ही दोडो जावनय तो भोंवतलो देवान ताका जायत्या तालंतांनी भरलेलें आसा आनी आपली मोगाची आवय बापाय मानेस्त हेनरी आनीक मानेस्तीन लिडवीन डिसोजाचो मोगाचो सुपुत्र ती आज आमच्या संगतान नात पूण नांत म्हूण सांगून आमी हांगासर म्हणटा जाल्यार भावार्थाच्या दृश्टीन ती आमचे संगी आसात वयल्या सर्गींच्या राजान देवा बापाच्या बगले बसोवन आज आपल्या पुताचें बरें फालें जाता आसतना थंयसर संतोशान ती आसतली आनी देवा लागीं जेजू लागीं मागोवन ताची विस्तार आशिर्वादां ती ह्या साल्या पासत आनी आमा समेस्त बसत मागतली त्या देखून एक घडी भोर आमी सगळां उबी रावया आनी घट्ट ताळयेच्या आवाजान आयचो होरेत ह्युबर्टाक आमी मोगाचो स्वागत मागया ह्या मानशेक बसच्या आदें ह्युबर्ट कसो दिसता सांगया म्हाका कसो दिसता एक पटी ताका हात वयर करून हलव म्हणा सगळां दॅट्स फॉर यू ओके आतां बसा ह्या फिरगजंतली ती चली ती मोगार पडली कोणाच्या ताच्या ती देखीवोन शातिवोन फांकिवोन कुटुंबाचो अलंकार आनी श्रृंगार एकदम मोगाची चली सर्वांक मानवोवची ह्या फिरगजेंत जायत्या देण्यांत नेटलेली ताची देणी हांगासर सदार जावंक जायतो अवकाश ताका मेळ्ळलो आसा शिक्षण क्षेत्रांत उन्नत पदवी ताणें जोडलेली आसा आनीक आयच्या दिसा ह्या मानशेर ह्युबर्टा सांगता थोडो वेळ म्हणी बसोंक आसा आनी मुखल्या जिवितांत ताच्या बराबर समकोंक आसा अशें म्हणटा आसतना ह्या चलयेक आमी ह्या मानशेर एक सुरें हाडचें सारकें न्ही कित्याक आज ताका इल्लीशी लज दिसता आनी थोडो भिरांती आसा काळजाच्यो उडी दोडत्यो आसा त्या देखून ताचो मोगाचो डॅडी आनी मम्मी आसात तो म्हज्या आनी तुमच्या मोगाचो मानेस्त पियूस एक उद्यमी आनी तेच मोगाची सबिताबाई आसा एक प्रोफेशनल आज आपल्या मोगाच्या दुवेक शरिनाक घेवन हांगासर ह्या मंचाक सरता आसतना देखून आमी सगळां उबी रावया डिजे रॉडनी संगीत दिता आसतना घट्ट ताळयांच्या शिवरान ताका स्वागत मागया ब्युटिफूल अँड गॉर्जियस लेडी ऑलरायट वॉटलो तुमी ह्युबर्टाक हाय म्हळें मो शरिना कितें म्हणटात ताकाय तुमी हाय म्हणा न्ही प्लीज हात वयर करा आनी ताकाय हॅलो म्हणा दॅट्स ब्युटिफूल आज शरीन आनी ह्युबर्ट थंयसर सोबीत दिसतात पूण तुमकां हांव त्रास दिना देखून बसा बसका स्विकार करा ह्या संभ्रमाचें कार्यांत हांवें एक्सपेक्ट केलोलें ना ह्युबर्टान मुखार येवन शरिनाक रिसीव करचें बट काळजान ताचें जायतो मोग आसा त्या देखून हें कर्तव्य ताणें केलेलें आसा हें कार्य आज हांगासर परफेक्ट होस्ट आसा तर आमच्या मोगाचो पियूस आनी सबिता तुमी आमकां आपयलां ह्या कार्याची रुवारी तुमी त्या देखून तुमच्या सुत्रान आयलेल्या आमा समेस्तांक बरो येवकार मागा मोगाचेणो हांगासर आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत मागतां समेस्तांक स्वागत स्वागताची उतरां थोडी जाल्यार काळजांतली आनी मोगाची अशें म्हणटा आसतना दस्तुरे प्रमाणे पान पडुदा दिवन आयलेल्या ववळ्यांक स्वागत करूंक आसा तुमच्या समेस्तांच्या पैकी हांगाची जे कुटाम कंदर बी वाड्यांत वस्ती करता त्या वाड्याची गुरकान्न आसा मानेस्तीन एवलीन सिक्वेरा तुमी हांगासर मुखार येजे आनी घरच्या यजमान आनी यजमानीच्या हातांत हांव ते मानाचे हरिवाण घेजे मात्र न्हय आमकां समेस्तां पावयचे आनी सांगत आसतना मानेस्त सिप्रियन आनीक मानेस्तीन लिल्लीबाई आमचे संगी आसात ह्या कार्याची यजमान आनी यजमानी होरतेच्या वांगडा तावन ह्या मोगाच्या नव्या सैरांक आनी आमकां समेस्तांक पानपोड उदकाचो सन्मान करीजे अशी विनंती करता
हांगासर आयिल्ल्या सोमेस्तांक आनी प्रत्येक तरान नव्या सैऱ्यांक स्वागत म्हणटा आनी हे पानपड उदक दिवन तुमकां स्वागत करता. देव बरें करूं अशें म्हणटा आसतना माने असते प्रियन आनी माने असते लिलीबाई तुमच्या समेस्तांच्या तर्फेन हे मोगाचे आनी मानाचे हरिवाण घेता तांकां एक मोगाच्यो ताळयो आमी दिवया आनी संतोशान बरोवन ह्या कार्य आमी मुंद सोडया. पियुष बाब आनी सबिताबाई तांकां सोडा तुमी ती असल्यार ती दुसरें कांय करूंक वचनात. बरें ह्युबर्ट आनीक शरीन ते कशें हांगासर मुखार या. तुमचे लागीं मोबायलां आसा जाल्यार मोबायलां फट्ट करून हातांत व्हरून काण घेया. व्हिडिओ मोडार दवरा नो प्रॉब्लेम, फोटो मोडार दवरा प्रॉब्लेम ना. स्पार्कल डिजिटल स्टुडिओ आनी व्हिडिओ मुदरंगडीचे आमचे संगी आसात संभ्रमाच्या कार्याची सोबीत तस्वीर घेतात. आतां ह्युबर्टन कालें करीचे बुक्को दिचे कोणाक म्हाका न्हय शरिनाक अपुरबायन हाडलेलो बुक्को आसा. आवाज तुमकां डायरेक्ट करना. ह्युबर्ट हाच्या आदीं शरिनाक जायते पटी फुलां दिलेलीं आसा अशी म्हाका खबर आसा, कोणेंय सांगलेलें आसा. पूण जाल्यार आज एक विशेश घडीत त्या देखून हो बुक्को तूं ताका दिता आसतना प्लीज गो डावन ऑन युअर नीज अँड प्लीज प्रेझेंट दॅट बुक्को टू युअर स्वीट हार्ट. ताळयो दिता जाल्यार घट्ट दियो याने घट्ट. Beautiful. Thank you. Sharon, you feel happy? Yeah? Why don't you reciprocate? Just pluck one flower there. Just one flower out of that bouquet. आणि दिंबेर पडा नाका पुरो नाल्यार मुखार दिंबेर तसाचे पडटा. ह्यू बट उबे राव बा. No, you try. You can do it. Try. Don't worry. I'll be grateful to help you out. नाका सोड ह्युबर्ट नाका पुपात दिनाका ताका आज बरें भुरगें. आनी आतां परत आनी फुडें मोगाच्यो ताळयो आमी तांकां दिवया. ब्युटिफूल. थँक्यू व्हेरी मच. तुमचे आसन ग्रहण करा. मोगाच्या वोवळेनो पवित्र पुस्तकांत जायते पटी मोगाचो उल्लेख केल्लो आमी आयकता आनी पळयता आनीक वाचता. आनीक देवाचें उतार आमच्या काळजांत येता आसतना काळजां आमची पेटतात आनी देवाक आमी लक्षिलीं जाता. आयच्या ह्या कार्यांत आमी ह्युबर्ट आनी शरिना पासून थोडो वेळ देवाचें बेसांव ताचेर आमी मागोवंक आसा. तांचेर मात्र न्ही तांच्या आवय बापायचेर आनी तशेंच तांच्या मालगड्यांचेर आमा समेस्तांचेर देवाचे आशिर्वाद मागचो हो वेळ जावन आसा. हांगासर एक सोबीत पणटी आयती केलेली आसा. थंयसर ह्युबर्ट आनी शरीन आनी सांगता मनसे प्रियन आनी लिलीबाई तुमकां हांव थंयसर वेदी मानचेक आपयता. सांगता पियूस आनी सबिता तुमी हांगासर मुखार या. तुमी स जाणां सांगता मेळोवन थंयसर आसची ती पणटी पेटया आनीक देवाचो आशिर्वाद काण घेवंक आमी आयतें करया. संप्रदाय प्रमाणे असल्या कार्यांत पवित्र आत्म्याची ससाय मागचे खातीर देखून सगळां उबी रावया. थंयसर ती पणटी जळटा आसतना पवित्र आत्म्या ये देवोन म्हणलेलें गीत गावन ह्या मागण्याची सुरवात आमी करुया. सांगातच एक इशारो मुदयेचे आशिर्वादांनी ह्याच मागण्या विधीच्या वेळार जातले. त्या देखून मुदयोय आयत्यो केरा. मागण्याच्या विधीच्या निमाण्या वेळार मुदयेचे आशिर्वाचन जावन मागण्या विधी कांतारासवे सोमतली. मनदी बाब पियोस वेदलीस पिंटो आमकां मागोवंक कुमक करतलो आनी तशेंच वाड्याची गुरकारणी सांगता मेळटली. ही 2 फॅनां ऑफ करूंक जाता जाल्यार देखून कोणी आसा जाल्यार कर बरी. ह्युबर्ट आनीक शरीन एकामेकाचो हात धरून थंयसर आसची ती पणटी पयलें पेटया. ह्या संदर्भार पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे पवित्र आत्म्याचें गीत आतां आमी हांगा गावया. पवित्र आत्म्या ये देवोन आनी फांकय सर्गिंतान उजवाडाचे तुजें कीळ येतो बापा दुबळ्यांच्या येतो दाता देण्यांच्या
येतून दिव्या काळजांच्या बुजंदरा बोबोऱ्या आत्म्यातून लोटून सैऱ्या स्वादिकर्या विशेवा विषेवतून वावुरतेल्या सावळी वतान सुतेल्या भुजन करी रडतेल्या लाभय तुझ्या बावळत्या तुझे राशेन पातयेल्या पवी तुझी साथ देणी लाभोयशे गुणांचे पोन लाभोय आमकां बोरे मोन पावय सुका सासनाच्या आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवय असो देवाचें उतर आतां आमी आयकुया जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावाजय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय देवाचें उतारें मोगाच्यानो आतां वाचयली ती सुवार्ता आनी जाय की सबार सक्रामेंतांक एक सुरवात जावन आसा आमकां ह्या जगांक वर्दीच्या दिसा वाचची ती सुवार्ता तशेंच मस्तू सक्रामेंत दिता आसतना ही एक सुवार्ता तातूंत मस्तू अर्थ आसा मोग म्हळ्यार कितें म्हणून सांगून ही सुवार्ता आमकां सांगता आनी मोग म्हळ्यार आमी म्हणटा त्यागाचो मोग सॅक्रिफिशियल लव आनी ताची सुरवात काजारी जिवनांत जावची खऱ्या मारिफात शेरीन आनी ह्युबर्ट असले एका साहसमयी जिवनाक तांणी वेंग मारल्या तांकां बरें मागच्या खातीर तांची मोदी आदल बदल करता आसतना तांकां बेसांव दिवच्या खातीर आमी हांगासर जमल्या पूण ताच्या वरत्यान तांकां मागण्याची गरज आसा देखून थोडी प्रार्थना सरस्वराजीरात आमी भेटोवन दिवया सर्गींच्या बापा तूं जावन आसाय मोग तूं पुता आनी पवित्र संगीची येताय तुज्या त्रियेक कुटुंबान आशिल्लो संपूर्ण मोगाचो अनुभव आमकां लाभय म्हूण मागता जबाब बापा आमचे मागणे आयक आमचे मागणे आयक आज लग्नाचे खरा संभ्रमच्या शरीन आनी ह्युबर्टाचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांणी लग्नाभ्यासाचो महत्व समजून तो संस्कार स्विकार करूंक फावो ती आत्मीक तयाराय करूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या लग्नाच्या करारा वरवीं लागीं आयिल्ल्या ह्या दोन कुटुंबां मदलो मोग आनी संबंद दिसा दीस वाडत वचूं म्हूण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या दोनूय कुटुंबांत देवादी जाल्ल्यांचो आमी उगडास करता आनी तांकां तुज्या गोपान सासणाचो विशय दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक हांगासर शरीन आनी ह्युबर्टाचे लग्न करा संभ्रमूंक आयिल्ल्या आमी ह्या जोड्याक सदां उत्तेजन दिवन देखीवन क्रिस्तांव कुटुंब बांदून हाडूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक लग्नाचो बेस स्विकार करूंक तयार करच्या तरूण जोड्यांनी ताच्या लग्नाचे विधाचे आपुणे समजून ते स्विकार करूंक तांकां धैर्य दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आनी आतां आमची सर मागणी सांगता घालून जेजून केल्लें तें मागणें आमी सांगता मागया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्ल्यां बक्षिता तशें आमचीं पदकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडोवन दिवं नाका पूण रोमन्स हांव मोदी बेंजार करता सुमेच्या नांवी आमचो आदार सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं
ह्युबर्ट आनी शेरीन घेवन हातान काणी या दोगांय उट्ट काणी प्रार्थुया सर्गींच्या बापा ह्युबर्ट आनी शेरीन लग्नाच्या बंधांत एकवटांक तुजी खुशी जाल्या ह्या पासत आमी तुका दिनवासता तुवें तुज्या पुता जेजूसो आनी जेजून तुजो केल्लो मोग उतरांवर तो मोग नियाळून ह्या तरूण जोड्यान एकामेकाचो मोग करूंक आनी लग्न संस्कारांत एकवटून एक संतोश बरी जिणी जियोंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. मोरी आमच्या कुटुंबाची शरोंती जावन आसा ह्या फिरगेजीची ती शरोंती जावन आसा तिचो आदार ह्या तरूण जोड्याचेर प्रत्येक तरान आमी मागया गावन गीत पंपोय सायबेनी आमची मायरानी पदवेदारांव क्वारी मोगळ शेरोतीनी आमकां साडिनाका पडोवंक सोडिनाका विघ्नां संवसाराच्या आतां देवसाराच्या दिसलो वोन आमचेर या कुटुंबाचेर तुज्या पाटांत घाल तुजें बेसांव दिसलो वोन आमचेर या जोड्याचेर तुज्या पाटांत घाल तुजें बेसांव. सरेस्प तुमचे सवय आसो तुमचे सगळे आसूं. सर्पजार देव बापूत आनी पवित्र आत्मो ह्युबर्टाचेर शरिनाचेर तांच्या दोनी कुटुंबांचेर घालूं आमेन. मोगाळ पुत्रा सोवेन आमकां मरे आशिर्वाद दी आमकां बगेन कसोची करुवेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानले मगचनो काळजा मना हे कर्ण सर्गी बापाची आशिर्वाद ह्युबर्ट आनीक शरिना पासत आमी मागली सगळ्या मागण्या विधीच्या वेळार हांव तांकां पळोवन आसलो तोंडार एक विभिन्न परजळ तांचो झळकतलो जो परजळ आज देवाच्या बेसावान तांच्या तोंडार झळकलो आसा काळजांनी देवोन दी आनी मुखल्या जिवितान केन्नाय तांच्या सांगाता आसोन दी अशें आमचें मागणें आनी आशा. कार्य मुंदरसून व्हरता आसतना हें करार जें कार्य आयोजन करच्या पयलें या ताचे मोदें ह्या दोनी कुटुंबांनी सांगाता मेळोवन एक दस्तावेज लिखलेलें आसा लिखलां आनीक ताचेर दस्खत आनी परत घालूंक घाल्या ह्या हांव नेणा पूण आज संप्रदाय प्रमाणे आज होरेत आनी होकाल आनी तशेंच तांची मलगडी हांगासर आसच्या ह्या संदर्भार कोणें त्या दिसा त्या फॉर्माक दस्खत घालेली आसा तांणी हांगासर मुखार येवन मंचेर तांचे खातीर आमी 2 चेअर आमी आयती करतले त्या चेअराचेर बसोवन तांची परिचय सांगून त्या दस्तावेजाचेर तांणी दस्खत घालूंक जाय आनी एपटीन ती घालेल्या उपरांत होरेत आनी होकाल तांची दस्खत ती घालतली आनी त्या नंतर जें कितें तांदूळ लिखलेलें आसा तें आमकां ती सांगतली त्या देखून हें कार्य आमी आतांच हांगासर करतले त्या देखून साक्स घालोल्या मनेस्तान या मनेस्तिनीन हांव नेणा हांवें फॉर्म ते पळोवना त्या देखून तांकां दोगांकय हांव हांगासर वयर मानशेक आपयतां दयकन येया आनी तुमचे खातीर अमानत केल्ली ही बसका स्विकार करा. अँटनी फुटाडो आमच्या संगी आसा जो होकलेच्या कुटुंबा तर्फेन साक्ष दितलो आनी निकलो मनेस्त फ्रांसीस डिसोजा नवऱ्याच्या तर्फेन ह्या दस्तावेजाक दस्खत घालतलो मानेस्तांनी दयकन थंयसर मांचेर सडाचे एक मोगाच्यो ताळयो आमी तांकां दिवया.
बसा सर. पियुष आणि सबिता वय या. सेप्रियन सर आणि लिलीबाई तुम्ही वय सरा. आणि वाड्याचे गुरकान एवलीनबाई ये या. तशेंच नवऱ्याच्या तुमच्या फेरगेचे जाऊन वाड्याचे गुरकान आयल्या. बटाच्या बगलेन रावा. शरीराच्या बगलेन त्यांची आवय बापाई रावा. दसकत घालचो वेळ हांगासर आयतो जालोलो आसा. त्या देखून आतां संतोशान बरोवन जें कितें लिखलेलें आसा तें तांकां गोत आसा आनीक तांणी वाचलां आनीक खूब बरोवसोय तांकां आसा. त्या देखून पयली दसकत होकलेच्या कुटुंबा तर्फेन मनेस्त फुटाडो अँटनी फुटाडो वय तांचे तावन ही दसकत पयली जाता. त्या देखून तुमी फुडें सरा आनी दसकत घाला. आणि ते फॉर्म थंयसर तांकां अशें करा. मनीस फ्रांसीस बाबाक होकलेच्या तर्फेन दसखत जाल्या आनी तशेंच आतां नवऱ्याच्या कुटुंबा तर्फेन थंयसर दसखत जाते आसा. आनीक त्यानंतर आपली कपलात उसान ह्युबर्ट आनी शरेन दोगांय तोंडार हांसो येदोळसो आयल्यात. आमी खूब जाण हांव. त्या देखून आतां तुमी त्या फॉर्माचेर दसखत तुमी घालया. दोगां साक्षी आवय बापूय आनी मलगडी वाड्याचे गुरकान सांगाता मेळोवन थंयसर आसच्या ह्या संदर्भार ह्युबर्ट आपली दसखत थंयसर घालता. आनी ताजे नंतर शरीन सोबीत हातांनी दोनी फॉर्माक दसखत जाल्यार आपली घट्ट ताळयांचो आवाज येवन दी दयकन. बरें. आनी आतां जें कितें तातूंत लिखलेलें आसा तें आमकां कळोंक जाय. हें तुमकां मात्र अमानात न्ही, आमकांय कळोंक जाय. देखून मनेस्त रॉबर्ट तुमकां हांव हांगासर मुखार आपयता. तुमी येया. जें कितें हातूंत लिखलेलें आसा तें आमकां सांगा. आनी ताजे उपरांत जर तर करेक्शन आसा जाल्यार आमी करता. Document of marriage engagement. Name of parties. First one, Mr. Hubert Melrick D'Souza, son of Mr. late Henry Fabrian D'Souza and Mrs. late Ledwin Margaret D'Souza. Born on 13th August 1987, baptized on 22nd September 1987. Residing at Gurudev Apartment, flat number 12, Mission Compound, Balmata, in the parish of Our Lady of Miracles Church at Milagres. Second one, Miss Sherin Marian Kutina, daughter of Pius Kutina and Mrs. Shabita Kutina. Born on 25th October 1987, baptized on 7th December 1997, residing at Infant Jesus Mansion, Rairakodi, Kaikamba, in the parish of Our Lady of Pompey Church, Gurpara, Kaikamba. We, the above mentioned parties, hereby declare that we promise to marry each other within a period of 6 months from today. This solemn promise is made out of our own free will and consent in the presence of all assembled here. देवरी करूं रॉबर्ट बाब. पॉपूरबायन थंयसर ते वाचलेले आसा. दोनी फॉर्मां तांच्या हातान दिया. आनी शरीन आनी ह्युबर्ट उबे रावा. तातूंत एक लिखलेलें आसा, उडास दवरा, तुमचें काजार आज तावन 6 म्हयन्या उपरांत जायत गी.
नाही नाही परवान जातले आणि आता आम्हा समेस्तांच्या ताळयांच्या आवाजा मुखार बराबर संतोषान बरो आपली मोगाची साक्ष आवय बापाय मलगाडी अशा संदर्भात ते फॉर्म एकामेका अदल करतात आणि हांगासर स्पार्कल डिजिटल स्टुडिओ आणि व्हिडिओ तांकांय दाखयतात एक सोबीत तस्वीर तुमची आता थंयसर फिचर जातली आणि ह्या संदर्भात आमी आयते जाल्या दोगांय दाखया हांगासर फॉर्मा बरें आता ती दोन्ही फॉर्मा सांगाता दवरा आणि नाही नाही सांगाता एकच फॉर्म आसून एकच आं तशें आणि आता ओके आता दोगांय सांगाता जरा एक सोबीत हांसो तोंडार आणि आता येवन दी ताळयो देव बरें करो चेहरा थंयसर बगलेक दवरा तुमी थंयसर रावा आनीक वडोल मागण्या विधी जावच्या वेळार तुम्ही आज दिवची बोटां घालची ती कराराचे मोदी देवाचे आशिर्वाद नेटयलेले आसा आणि त्या देखून आता हो वेळ येयला बोटाक मोदी घालचो चढावतो दाव्या बोटाच्या दुसऱ्या बोटाक ती मोदीशीर कायतात वेन अमोरेस म्हणटात मोगाची शीर म्हणटात आय डोंट नो वॉट रिजन एक्झॅक्टली दे वेअर दॅट वन थिंग इज शुअर दॅट ती शीर काळजाक येता काळजाक लागता लागशीन आसा त्या देखून त्या बोटाक मोगाचे संकेत जावन ती कराराची मोदी घालतात अशी एक चिंता आसा कितेंय आसूं आज संतोषान बरोवन तुमी ती मोदी हातान घेया हातान घेवच्या संदर्भात आमी सगळा एक घडी भर उबी रावया उजो हात उबार धरून सर्गी बापाचे आशिर्वाद त्या मोदयांचेर आनी ह्युबर्ट आनी शरिनाचेर आमी मागुया उजो हात उबार धरया आपल्या मुखामळाचो परजळ देव तुमचेर फांको देवा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे व्हडले मेसाव ऑलवेज लेडीज फर्स्ट न्ही गे पूण आज तशें न्ही आज तो फर्स्ट ह्युबर्ट जस्ट गो हेड से समथींग टू हर आणि आता शरीन सुबीत तरान ती मोदी आपल्या बर्तराच्या बोटा घालून करारसो बांद घट करचो हो वेळ संतोषा ताळी आनी आमी तुमकां अभिनंदन पाठयता बरें तुमी बसा देखून बसा आनी आज कार्य सुरवात जाता आसतना हांवें होकलेक न्हवऱ्याच्या उजव्याक बसयलें एक्चुअली सारकें न्हय तें बसोवचें पूण सामा आदी म्हाका अशेंच बसयतलें केन्ना बेंजार केली मोदी एकामेकाच्या बोटां घालता ताजे उपरांत पासली बदलितली आनी आतां सबिताबाई तुका एक काम आसा तुज्या मोगाच्या तुवेचो हात धर आनी ताची आतां पासली बदलूंक कुमो कर तें आतां न्हवऱ्याच्या दाव्याक येता माणीक माणीक निफो जाला होरेता दावे खुशी आतां सारकें जालें न्ही एवढी घट्ट ताळयो आमी दिवया आनी अभिनंदन तांकां आमी पाठोवया इतल्यार रावना संभ्रम संतोष थंयसर एक सोबीत केक आसा तुमच्या खातीर आयती केलेली आसा हो संभ्रम सुवाळो संतोष असो जायचे म्हूण सांगून आम्हा समेस्तांची आशा त्या देखून तुर्तान तुमी थंयसर वसा तुमच्या सांगाता सकट तुमच्या मोगाच्या सांगाता घेया आनी थंयसर आसलेली ती केक कातरून ह्या केकीचो संभ्रम ही घोटसाण तुमी एकामेकाक प्लीज कट युअर केक Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can ओके be. आता त्यो दोन्ही कुडके तुम्ही सांगाता जरा आणि सांगाता काया पळ्या सांगाता काया सांगाता दोगांय ब्युटिफूल फॅब्युलस आणि तांतलो आनी एक कुडको काडा तुमच्या आवय बापाय सांगाता आणि सकट तुमच्या मोगाच्या सांगाता तुम्ही सुदर्शन घेया आणि ह्या संदर्भात ह्या कार्यान आमकां सांगात दिवच्या सॅम्स किचन बजपे फुडें सरा आमकां समेस्तांक तीच केकीची घोटसाण लाभया
कितें दिसता सगळ्यांनी थंडवारे वळता उल्हास जिवांत खेळता सांगात तुजो तो आसता काळजांत संसार सोबीत दिसता तूं गो म्हजी बाय तुजे विण कितें म्हाका जाय ना उस्वास वाडचो ना म्हजो काय मोगा तुजे शिवाय तूं गो म्हजें बाय तुजे विण कितें म्हाका जाय ना उस्वास वाडचो ना म्हजो काय मोगा तुजे शिवाय दिसाक तू जिन्स चिंतना रातीक नाना ती स्वप्नां जाता कितें म्हाका कळना मोगा जिवांत हजार भोगणां रुपान रुपयाड कणशी आंजाक लजेक घालशी ची मम्मी डॅडी म्हाका लागशिल्ली म्हळ्यार हांव तांकां खूब वळखता ह्या फिरगजेन एक चिंता तांचे विशीं एक जोक कातरी म्हूण सांगून सकाळींच्या फरा उठोवन नश्ट करच्या पियुसाच्या तकलेर साबिताबाईची एक कूट पडली काल्याक म्हण विसरना ते विशय काले जालो म्हूण सांगल्यार पियुसाच्या शर्टाच्या बोल्सांत एक चीट मेळ्ळी त्या चिटीर बरोवन आसलें नोरा लव म्हणली एक चीट मेळ्ळी त्या देखून सबिताबायन पियुसा एक कूट घाली पियुस म्हणालो ती चीट चेडवाची न्ही चेडवाचें नांव न्ही म्हाका तूं जाणाय म्हाका चड कोंबयेची पिसाय आसा त्या देखून काल हांवें एक तलाक पळयल्लें त्या तलकाक हांवें नोरा म्हण सांगून नांव दिलें आनी त्या देखून ते उडास्वराचें म्हणल्या खातीर हांवें ती बोल्सांत दवरली बरें अशेंच दीस गेले एक हप्तो जाल्या उपरांत एक हप्त्या उपरांत दनपारां जेवणाच्या वेळार लाटण्यांत एक बळादीक एक मार पडलो पियुसाच्या तकलेर पियूस कालो बुलो जालो काल्याक म्हाका मारताय म्हणल्याक सबिता म्हणालें तें तुजें तलाक आसा पळय ताचें फोन आयिल्लें काल दॅट्स ऑन अ लायट ऑफ वेन नथींग सिरियस अबावट इट आज मोगाची घडी दोगां हांगासर आमच्या मुखार आसात संतोशान बरोवन आसात पवित्र पुस्तकांत सांजोवांच्या वांजेलांत साळी सोपोवटी मोगाचो उल्लेख जालो आसा एक उल्लेख कसो आसा देव जावन आसा मोग जो मोगान जियेता तो देवा संगी जियेता आनी देव ताचे सांगाता जियेता आज हांकां दोगांक पळयत आसतना खंडी जावन ह्या मोगाक एक अर्थ आसा हो मोग तांचो सुरवात जालोलो मुखल्या दिसांनी घट जातलो आनी एक कुटुंबा जिवितांत तो फुडें वेतलो आनी आज असल्या संदर्भार ह्या सोबीत जोड्याक सावध मागचे खातीर ह्या कुटुंबान एका मानेस्ताक विनंती केलोली आसा ह्या मानेस्ताची परिचय सडावत हांगासर आसच्या समेस्तांक आसा जाल्यार दस्तुरे प्रमाणे ताची म्हाका वळख करून दिवंक जाय एक नवार्दीक कंपनी आसा HDFC फिनान्शियल सेक्टर आसा तातूंत एका उंचल्या पावंडार हुद्द्यार तो आसा देश विदेशांक पयणा करता सडावत काही कामांत पळोवंक मेळचें अप्रोप खंयसर पळयल्यार खंयसर आसल्यार ताची सडावळ जायचे तर फोना मुखांत्र इंटरनेट या वॉट्सॅप अशा मुखांत्र जायचे पडटा कोण ना पूण ह्या दिसांनी तो हांगासर आमच्या गांवांत झळकता मे बी वर्क फ्रॉम होम
ओमानेस्त मानसा एम्युजमेंट पार्क असो डिरेक्टर जावन आसा देवान ताका जायत्या तालंतांनी नेटयलेलें आसा आनीक असल्या कार्या सोबाणांत तो केन्नाय हांगासर मुखार येवन दोन उतरां उलयत जाल्यार त्या कार्याक सोबाय सडटा आनी कार्याचें कारण करता की खुशी जाता. आयच्या ह्या संदर्भार आयतो आसा मानेस्त दुसरो कोणी न्ही तुमच्या आनी म्हज्या मोगाचो मानेस्त विल्फ्रेड पिंटो, एक काजारी मोगाची पतीन टिचर आयरीन बाय आसा आनीक दोगां भुरगीं आसात. अशें म्हणटा आसतना कुटुंबा जिविताची भरपूर ताका वळख आसा. तुमच्या समेस्तांच्या नवे लेडीज एंड जेंटलमन, प्लीज वेलकम Mr. Wilfred Pinto to raise the toast. देव बरें करूं. माणेस्त रोमन्स भोव बऱ्या रितीन म्हज्या हांगासर परिचय करून दिल्ल्या. नव्या सैऱ्यां पैकी अरवास म्हज्या वळखीचींच. आज ती वळख आणखी दोडत्यान आमी करया, संतोश पावया आनी ह्या कार्यांत आमी भरपूर मेतेर जावया. युबर्ट आनी शेरीन हांचो हांचे आज लग्ना करार. लग्ना करार म्हळ्यार तो सक्रामेंत न्हय. पुरवांच्या 7 तारखेर तांणी जोडूंक वेच्या त्या सक्रामेंताक पुरक जावन आयचें हें कार्य. आदी म्हाका हें कार्य 6 म्हयन्या आदीं जावचें आसलें. त्या वेळार माध्यमांचे तितलो संपर्क आसनातलो. कुटुंबांची वळख करच्या खातीर, एकामेका जाणा जावच्या खातीर त्या वेळार मलगड्यांनी तशेंच पोवीस सभेन हें कार्य 6 म्हयन्या पयलें करचें आसलें. आनी ह्या 6 म्हयन्याच्या अवधेंत कुटुंबां एकामेकाक वळखूंक शकतालीं. काजार जावंक असो चलो चली ती एकामेकाक समजूंक शकतालीं. आनी अशें केल्ल्यान तवळची लग्ना कार्य ती लग्ना बेस ती लांब काळ उरताली. आज हांगा 2 तारीख, 5 तारखेर शेरिनाचो रोज, 7 तारखेर काजार. पूण तुमी कांय चिंचे नाका, ह्या मोठ्या अवधयान हें पुरो संपलें म्हूण. आनी तूं एक लांब हिस्ट्री आसा. शेरिनाच्या मावशेक युबर्टाच्या बापल्या संगी 10 वर्सां आदीं लग्न जाल्लें. आनी त्या वेळार कितें गी युबर्टाक त्या कार्याक हजर जावंक नातलें. वय मो वय केदाळे एपटी रजा येता, गांवाक केदाळे एपटी पावता. म्हज्या बापूची आनी म्हज्या मोगाच्या मावशेची एक फावटी हांव आल्बमान तांचो फोटो पळयता म्हणून. फोटो पळयता थंयसर एका चलये वयर ताची दिश्ट कंसली. तें 10 वर्सां आदीं. पूण ताणें तें गुपीत दवरलें. पूण 8 वर्सां आदीं तें भायर काडलेंच. अशें 8 वर्सांची हांची ही लव स्टोरी. 6 म्हयने 3 म्हयने तशें कांय ना. एकामेकाक ती बरी वळखतात. दुसऱ्यान सांगचें जाल्यार कुटुंबा भितर आनी एक संबंद. बऱ्या लक्षाण हें. आयच्या परिस्थितीक असली जोडी आमच्या पोवी सभेक गरज आसा. आनी असल्या जोडी आज आमच्या न्हवऱ्या युबर्टाक आनी शेरिनाक आमी बरें मागता आसतना ह्या कुटुंबाची हांव मोठ्यान वळख करून दिवंक अपेक्षिता. शेरीन आमच्याच फिरगजेचें. आदीं कांदार बिवाड्यांत आसलें. थोडो काळ पंपय बिवाड्याक बदलिली तांणी तांची वस्ती. उपरांत मोणेला गेली. आतां परत ती आदल्या तांच्या जल्माल्या वाड्याकच फाटीं गेली. 5.5 वर्सां शेरिनाचें कुटुंब आनी आमी सांगता एकाच कंपाउंडांत आसल्या. सबितान ताका KG क्लासीक टेंप्यार बसयता आसतना तें घडीत म्हाका आतांय मतीक येता. लजिस्ट स्वभाव, बरें उलयता, चिंतून उलयता. असलें भुरगें आज वकाल जावन आमच्या मुखार
असा म्हणटा आसतना संतोष अभिमान. पियुष आनी सबिता कुटीन हांकां एकलेंच बाळ तें जावन आसा शेरीन. हाचें एम.कॉम शिकप जावन फ्रांस बेस्ड लॉजिस्टीक कंपनी इंटरलॉक सर्विसेस हातूंत फ्रायट की मॅनेजर जावन तें वावरून आसा. युबर्ट मेलरिक डिसोजा सोबीत युवक, सोबीत तरणाटो, सोबीत न्हवरो. पूण आज तो तितके सिरियस आसलो. एमसीन सांगता आसतना मात्र तो आसतालो. हाच्या फाटल्यान तो चिंता आसतलो. आज आपणाची वडिलां आसलीं जाल्यार हें कार्य आणकी सोंपें आसलें. स्वाभावीक खंडीत युबट तुका कांय उणें जावना आवय बापायचें तें स्थान, पूण उडास काडचो स्वाभावीक. आज तीं दोगांय सर्गींत हांव तुका आनी तुज्या व्हंकलेक बरें मागून धाडटलीं. युबटाचें आवय बापूय माणेस्त एंड्री डिसोजा आनी माणेस्तीन लिडविन डिसोजा. हांवें येदोळ सांगले प्रमाणे ती अंतरल्यांत. युबटाचें शिकप मॅरीटायम कॅटरिंग टेक्नॉलॉजी आनी हॉटेल मॅनेजमेंट हातूंत ताणें मास्टर्स करून 7 वर्सां नॉर्वेजियन कंपनी हातूंत बार्जेसीन वर्ल्ड वायड एज ए सेकंड चीफ आनी इंटरनॅशनल शिप्स हातूंत हेड चीफ जावन ताणें वावर केला. प्रस्तुत तो युबीस गॅली क्लाउड किचन हाचो मालक जावन ताणें स्वाउद्यम आराम केला. पूण ह्या कोविडा वरवीं तें ताका मुंदरून व्हरूंक थोडे कस भोगल्यात. खंडीत जावन मुखल्या दिसांनी ताचें हें उद्यम तो यशस्वी रितीन चलयतलो आनी आमी आमच्या तांके पुरतो सहकार तुका बसयता. युबटाच्या वडावळींत ताची बापू मावश्यो कुटुंबाची प्रत्येक जावन ताची व्हडली मायो, एक व्हडली माय तर तिची आनी एकली भयण हांचो प्रभाव मस्तो आसा. कितेंच उणें करनासतना ताका बरेंकन पळयलां, बरी जतन काडून गेल्या आनी ताका आज जिविताच्या ह्या अंताक ताच्या कुटुंबाच्यांनी हांगासर हाडून पावयलां. युबट तशेंच सेरीन तुवें उडास दवरूंक जाय. तांच्या एबसंसार, तांच्या वडिलांच्या एबसंसार कशें ताच्या कुटुंबान सांबाळलां गी, तशेंच तुवें त्या कुटुंबाचेरय मोग दवरून हें कुटुंब अशेंच मुंदरून व्हरूंक जाय. करतल्यात म्हूण आमी आशेवन रावता. आमी कोडयाळगरां एकच आमची फाल्गुनी न्हंय, गुरपूर न्हंय म्हणटा आमी, तशेंच नेत्रवती न्हंय आसा. ह्यो न्हंयो आराम जावच्यो एका गुड्यातावन ह्या वेस्टर्न घाट्स. पूण हाचे उगम जाता आसतना थंयसर हांगा कशें कोडयाळान त्यो न्हंयो विस्तार आसून फोर्सान वळटात गी, तशें थंयसर उगम जाता आसतना आसना. ती एक बारीक झरी तावन तें आराम जाता. ती झर मुखार मुखार वेता आसतना दुसऱ्यो झरी थंयसर सांगता मेळटात. तशें ती न्हंय जावन बदलता. न्हंयतलें उदक वचून दर्याक पडटा. त्याच प्रमाणे लग्ना जिवीत. आज तुमी हे लग्नाचें करार सुरू केलां, मात्र वडलो सांगलां हांवें आयचो हो सक्रामेंत न्हय, हाची लग्ना बेसाची एक सुरवात. आज तुमी हें काडिल्लें मॅट खंडीत जावन पुरवांच्या दिसा 7 तारखेर तुमी एकामेकाक भास दिता आसतना ते खरेपणी चिंतून तुमी ती भास दिया. मुखले हे 5 दीस 2 तारखे तावन 5 तारखे पर्यंत तुमी एक कनिश्ट 1 तावन 2 वरां आल्तारी मुखार पवित्र पुस्तका मुखांत जाता तितलें तुमी मागा तुमच्या खातीर. कित्याक हो बेस तुमी तुमच्या जिणेच्या अखेर पर्यंत सांबाळून व्हरूंक जाय असो बेस. आज तुमी हो बेस असो तुमी रुपीत करी जाय. आमच्या पवित्र सभेक एक आदर्श जोडें जावन तुमी हेरांक मार्गदर्शक जाय. खंडीत जावन तुमी करतल्यात आनी आमी सर्व हांगासर जमा आसलेलीं तुमच्या खातीर मागतल्या. आनी पुरवांच्या 7 तारखे दिसा तुमी घेवचो तो सक्रामेंत खंडीत जावन तुमकां तुमच्या मुखल्या लग्ना यशस्वी जिविताक व्हरून पावयतलो म्हणलो आमचो भरवोसो. एका मालगड्याचें उतर अशें आसा, आदल्या काजारांनी कर सुणो बाळवी चड खंय.
आयच्या काजारांनी कर्स चड बाळवी उणीकय आयचें काजार गडदकय पूण उपरांत जिणी गडबडकय पूण खंडीत जावन तुमचें जिवीत अशें जावचें ना तुमकां बरें फावंडेशन पडलां 8 वर्सां जावन तुमी तुमचीं वडिलां तुमचीं कुटुंबादारां एकामेकां वळखतात तुमकां जाय जाल्लें मार्गदर्शन तांचे तावणी मेळ्ळां खंडीत जावन तुमचें लग्न जिवीत तुमी यशस्वीन रुपीत करतल्यात म्हणली आमची सुमेस्तांची आशा आनी आमचो भरवोसो आमी आंबणघट्टा तेणे मार्केट रोडार भोवंक गेल्यार थंयसर आमकां मस्त सुबीत फुलां दिसतात पूण ती फुलां आर्टिफिशल ती नॅचरल फुलां वरणी सडीत सोबीत पूण थंयसर त्या फुलांनी पिसोळी जावन दी खंयचें हें ना स्पर्श ना कित्याक तें आर्टिफिशल तुमचें जिवीत लग्न जिवीत अशें जावंक नजो केदाळे तें नॅचरल आसा जें खंयच्याय तुमच्या कश्टा सुखान तुमी एकामेकाक पुरक जावन आसा जंय आनी सोडदोडीचें सोंसणिकायेचें तुमचें जिवीत जाय जंय कुटुंबांत देवसू मोग जावन आसा कुटुंबांत जेजू तुमचे संगी जियेता तांतूं पती पतीन एक जीव जातात 2 वेगवेगळीं कुटुंबां वेगवेगळ्यो संस्कृती वेगवेगळीं चिंतपां वेगवेगळ्या रुपाची शिकपां तरबेत्यो वेगवेगळ्यो वृत्त्यो प्रवृत्त्यो लग्नांत सांगता येतात आनी तांणी जिणीभर सांगता रावंक प्रोत्साह दितात मोगाच्या युबर्ट आनी शेरीन हांगा जमलेल्या सर्वांच्या नांवी परत हांव तुमकां बरें लग्न जिवीत आशेतां मागतां मुखले हे 5 दीस तुमकां तयारेचे दीस ह्या दिसांनी देव तुमकां सांबाळून दी तुमच्या त्या हर एका कार्यांक घेवच्या सैऱ्यांक सांबाळून दी देवाक अर्गां दिया कार्य बरें कार्य तुमी चिंतल्या बरी जावना जावंक पुरो पूण आदीं हाचे वणी अर्वस लोक आसुनूच कार्य जातालीं जाल्यार वटणी देवान तुमकां ह्या कोविडा वेळारी एक सांगता मेळोवंक आज आमकां अवकाश करून दिल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दिता जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्ली सुरतकल फिरगस आज शुक्राराच्या दिसा हें बाग तुमकां फोव केलां तें जेजूचें पवित्र काळीज आनी आमची शारोतीन पंपय माय तुमकां सांबाळटली तुमकां मार्गदर्शन दितली तुमच्या सर कुटुंबादारांक आमी उल्हासितां बरें मागता सुमेस्तांक देव बरें करूं Saturday morning, jumped out of bed, put on my best suit. देव बरें करूं मनेस्त विल्फ्रेड पिंटो समजोवणीची उतरां आनीक वळखीचीं उतरां कारण ताणें सांगलें ह्या कुटुंबाक तो लागशिल्ल्यान वळखतलो आनीक आज आईन जावन ह्या संभ्रमाक तो पावला आनीक आपल्या उतराद्वारे तांकां बरें मागलां आनीक तांची परिचय आमकां करून दिल्या आनी आमकांय संतोश येयला त्या खातीर विल्फ्रेड पिंटो थँक्यू देव बरें करूं हांवें शरिनाक 12 वर्सां पयलें हांव ताका पळोवन आसा एक सोबीत स्कूटर आसलें त्या स्कूटराचेर हास्कुरें शरीन धाकटुलें आनी ताचो मोगाचो डॅडी ताका घेवन येतलो फाटल्यान सबिता आसलें तें स्कूटर आसा गे आतां आसा दिलां दिवन जाल्लें न्ही दोर जाल्लें पियुसा कडेन हांवें सवाल केलें आतां शरीन काजार जाता थोड्या दिसांनी आनी उपरांत तुमी दोगांत आसतात उपरांत कालें करतात पियूस म्हणलो आनी एक ट्राय करचें सबिता म्हणटा आनी एक न्ही 2 खंय संतोशान संभ्रमान आजच्या ह्या सुवाळ्यार हरितान होकले खातीर थोडी काणीक ती घेवन आयला अशें म्हाका खबर आसा त्या देखून आतां जे कितें हाडलेली वस्तू आसात कराराचें कापड आसा आनीक जायत्यो वस्तू ह्या संभ्रमाक लक्ती जाल्ल्यो आसा शरिनाक त्यो पसंद जातल्यो त्या देखून हांव विनंती करतां न्हवऱ्याच्या कुटुंबा लागीं दायकान जें कितें हाडलेलें आसा ह्युबर्टाच्या हातान दिया आनी ताच्या हातान दावन शरिनाक ते वेतले अशें म्हणटा आसतना शरिनाक ते एकल्याकच काण घेवन रावंक इल्लेशे त्रास जातले त्या देखून ताणें तलास केल्या आपल्या मोगाच्या एका सांगातिणीक नांव ताचें आसा निशा फेर्नांडीस
गांवांत बसपाचें सद्याक आतां वर्क फ्रॉम होम बेंगलोरांत ते वावर करन आसा एक सोबीत आकर्शीक चली पळयतना तुमकां खंडीत जावन खुशी जातली तुमकां बसल्या कडेन ताका पळयल्यार खुशी जातली म्हणटा आसतना ताणें हांगासर वयरेजच पडटलें न्ही ते देखून निशा ये बा वयरे एक मोगाच्यो ताळयो निशा फेर्नांडीस हाका दिव्या तकलेची मोगाचे इश्टीण Come on people, please put your hands together for Miss Nisha Fernandez. हाडलेल्यो वस्तू घेवन या संतोषान ह्युबर्टाच्या हातान दिया आनी एक एक वस्तू शरिनाच्या हातांत पाशार जावन दी स्पार्कल फोटोग्राफी व्हिडिओ तुमचे सोबीत तरान फोटो काडटे आसा रोज रेंजर्साच्या सोबीत बॅकड्रॉपा मुखार तुमी आसात संभ्रम संतोषता शरिनाचेंच सावंड सिस्टम आसा आज Thank you girls for helping out. Thanks a lot. Lily D'Souza, Manestin, yeah, वयरेया आनी तशेंच सबिता कुटीना तुमी वयरेया आज सबितारान हाडलेल्यो वस्तू ज्यो आसात शरिनाक आज तुमी श्रृंगार करूंक आसा कराराचें कापड न्हेसूंक आसा श्रृंगार साधनां कितलेली हाडलेलीं आसात तीं ताचे वयर वापरूंक आसात आनी सोबीत तरान हें कापड न्हेसोवन ताका तुमी पाटी हांगासर यमांचे कापून हाडूंक आसा त्या देखून दोनूय कुटुंबाच्या स्त्रियांक हांव आपोवण दिता Saturday morning, jumped out of bed, put on my best suit, got in my car, raced like a jet, all the way to you. Knocked on your door with heart in my head to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know? Sobaj tuji moja, golan kartango pulan, formula zabashe, wasta kavana, tujhe bilena, hum jiyena, tujhe lagi ulo. खंयचेय त्रास दिना बगार म्हज्या सवालांक जाप दिल्यार पावता बसलेल्या कडेन हांव ह्युबर्टान शरिनाक एक सोबीत फुलांचो
बुक्को हाड दिलेलो आसा सकाळी अपुर्बायेचे गुलाब तातूंत आसात. ह्या बुक्यांत कितले गुलाब आसात म्हूण कोणी म्हाका सांगता जाल्यार तांकां इनाम आसा. पूण एक कंडिशन आसा, जें कितें तुमी सांगतात तें म्हज्या कानाक पावोंक जाय. म्हजे कान इल्ले बड्डे, त्या देखून सारकें हांवें सांगलां म्हाका मेळोना अशें म्हणनाकात. कोणाचे सांगलेले नंबर म्हज्या कानाक आपटाता तांकां एक इनाम फावो जातलें. हांव सुरवात हांगा जावन करतां. ह्या बुक्यान ह्युबर्टन हाडलेल्या बुक्यान कितले गुलाब आसात? How many flowers are there in this? How many roses precisely? Yeah, you can guess. 27, 23, 24, 30. Illa, sir, illa. Illa. No. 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 Please try. 36. No. How many roses are there? 23. No, darling. No. No. This is my second round. 27. 27 कोणी सांगला आवडल. 40. No. 29. No. Someone is missing that number. I don't know why. No. Come on, you're missing one number. 20? Okay, this is between 20 and 30. So guess one number. Who said that? 28. She is right. Actually, तातूंत 30 roses आसले. तुमी वडोल जाणात. ह्युबर्टन काडटना शरीन काडटना एक कट जालो. मागीर ह्युबर्टन कान दिलो. 2 गुलाब थंयसर दवरलेले आसात. तातूंत 28 आसात. हो बुक्को तुका. सॉरी, हो बुक्को शरिनाक तुका एक इनाम फावो जातलें. एक ताळयो दिया तिका अपुर्बायेन हे नंबर सांगलेल्याक. मास्क अँड हँड वॉश. ऑफकोर्स कोविडा लागतलींच 3 ॲक्शन आसात. डिस्टन्साक तुमी काली असो ॲक्शन केल्या पुरो. डिस्टन्स जर तर ॲक्शन तुमी चूज करता जाल्यार तुमी काली अशें चूज केल्या पुरो. मास्क आसा तर अशें धरल्या जाल्यार ओके. हँड वॉश हाताचो ॲक्शन. तुमी खंयचें पसंद आसा तें तुमी चूज करी येता. उपरांत हांव एक चीट काडटां. तातूंत खंयचें ॲक्शन आयलेलें आसा ती ह्या गेमांत हांव आउट जातात. उपरांत कंटिन्यू जातात. डीजे रॉडनी म्हाका सांगात दिता देखील एक बोर सकडा उबी रावया. आनी आतां हो गेम आमी तुमचे खातीर सदार आमी करता. निमाणो गेम होकाल हांगासर कराराचें कपाड न्हेसोवन येवच्या फुडें हो गेम आमी हांगासर तुर्तान गेम वर्सा आसा. Ladies and gentlemen, your time starts now. Let's move on with the action. Chalo. Now freeze. Now action. अब ॲक्शन म्हणटा आसतना खंयचें ॲक्शन जाय तुमी पसंद करा. डिस्टन्स जाल्यार डिस्टन्स अशें ॲक्शन. एका टेबलात हांव तुमी ॲक्शन करूंक आसा पूण सिमिलर ॲक्शन. हे चिंत्या ह्या टेबलार तेगा आसा जाल्यार तांणी जर तर डिस्टन्स म्हूण सांगून ॲक्शन प्रिफर केला जाल्यार तांणी काली इतलें अशें केल्या पुरो. जर तर तुमी मास्क म्हणून घेतला जाल्यार अशें दवरल्या पुरो. जायत न्हू. हँड वॉश जाल्यार हात अशें दवरल्या पुरो. ओके. कन्फ्युजन आसा. एक ट्रायल रावंड. हियर वी गो. वन्स अगेन डीजे. लेट्स मूव ऑन. Come on, why don't you clap your hands? Come on, come on, come on, everyone together. Come on, sakra. Chalo and freeze. Action. Action करा. खंयचे तिनांपैकी एक ॲक्शन. तिनांपैकी एक ॲक्शन. ओके. हांवें सांगलें डिस्टन्स जाल्यार अशें ॲक्शन. मास्क जाल्यार अशें. हात धुवचे जाल्यार अशें. ओके. रेडी? ओके. यू आर ऑल सेट? एका टेबलार एक ॲक्शन. एका टेबलार एक ॲक्शन. हांगासर 3 चिटी आसात आनी तो खंयचें ॲक्शन म्हण म्हाका कोत्तना एक चीट काड बाय. एक चीट काड न्हू. एंड द ॲक्शन इज हँड वॉश. हँड वॉश ॲक्शन कोणी केलेलें आसा दायकन बसा. उपरांत कंटिन्यू जाया. लेट्स मूव ऑन विथ द नेक्स्ट ॲक्शन. हियर वी गो. कम ऑन. बसा नाकात उबे रावन बरा. हियर वी गो वन्स अगेन. कम ऑन एवरीवन टुगेदर. नाउ फ्रीज अँड ॲक्शन. 3 ॲक्शन आसात. खंयची प्रिफर करा. एका टेबलाक एक ॲक्शन मात्र. एका टेबलाक एक ॲक्शन मात. ओके. तिनी एकतलेक आसात. आतले एक चीट काडा. ओ मास्क. कोणे मास्क ॲक्शन केला ती आउट. बाकीचे कंटिन्यू जातात. लेट्स मूव ऑन. कम ऑन. चलो फ्रीज अँड ॲक्शन. ओके. तिनांपैकी एक चीट काडा.
हँड वॉश केलेली आउट. नाव काल एक टेबल मात उरले गे. ब्युटिफुल. ना एका टेबलाक एक टेबल मात उरला. आता तू 3 डिफरंट ॲक्शन आसा. तुम्ही एकच ॲक्शन न्ही, या तिनापैकी खंयचें तुमकां पसंत आसा ते ॲक्शन करा. जायत न्ही. कॉमन जावन गेल्यार आउट जाल्यार ते गेम म्हाका. हियर वी गो फॉर द फायनल राउंड वन्स अगेन. लेट्स मूव ऑन विथ द म्युझिक. अँड फ्रीज. ॲक्शन. Purple on deple. Guess which one? Distance केली आउट. आणि आता ओके. आता हांव एक ॲक्शन काडटा. 2 ॲक्शन मात्र आसात. एक हँड वॉश आणि मास्क. जायत के हँड वॉश आणि मास्क. तुम्ही पसंद तुमकां खंयचें आसा तें सिलेक्ट करा. दोगांनी एकच ॲक्शन करूंक ना. दोना पैकी एक ॲक्शन. जायत न्ही. हियर वी गो फॉर द फायनल राउंड. And freeze. Action. Oh, beautiful. By एक cheat card. कोणा कायली ती तिका मेळा उपरांत. Mask. Evelyn by out. Come on. एकाच फॅमिलीन 2 प्राइजां गेली. No problem. Beautiful. Thank you very much. मगच्या वळल्यानो शरीन होकाल कराराच्या कपडान सोबीत दिसता. आणि बऱ्या तरेन श्रृंगार ताका केला. त्या देखून जी कोण ताका थंयसर श्रृंगार करूंक गेल्ली तांकां अभिनंदन पाठयता. एक घडी उबे रावा न्ही त्या देखा. या ब्युटिफुल. रावा थंयसर. Right Goa. Come on, say hi to them. Come on, everyone. And here, this side. Come on. आता म्हाका सांगा ती कशी दिसतात. Come on, make some noise. Say something. सोबी दिसतात. या तांकां आमी कितें तरी म्हणूंक जाय न्ही. एकामेका लागीं रावा बा. घट्ट धर. ओके उबे रावा. तुमकां एक एक्सरसायज हांव दिता. उबे रावा. सक्कण उबे रावा. आमी तांकां एक 30 seconds तांकां फ्लायींग किस दिवंक जाय. जायत न्हू. ओके all of us together. We intend to give you a flying kiss. That is for you. And whatever you want to share or exchange, we don't mind. It is all up to you. You are ready, guys? And the time starts now. 1, 2, 3. Here we go. All right, thank you. Dave, कर बसा. आज जर तर ती थंयसर एक जावन सोंपता तर हाका कारण आसात तांचे मोगाचे आवय बापूय मनस पियूस आनी सबिताबाई थंयसर हांगा वयर येया. आनी तशेंच हॉरिताच्या तर्फेन तांची मलगडी जावन सिप्रियन आनीक लिलीबाई तुमी थंयसर वयर बसा. आनीक आज डिसोजा आनी कुटिना केलें 2 कुटुंबां एक जाल्लें संकेत जावन संप्रदाय प्रमाणे पानपोड आदल बदल करचो वेळ. त्या देखून तुमी हे हरिवाण सांगता घेया आनी एकामेकाच्या हातीं ते हातांतर करून आज तुमचो एक जाल्लो हो बांद जिणेच्या निमाण्या स्वासा पर्यंत एकवटीत जालोलो आसूं म्हणले आशेन हे पानपोड तुमी एकामेकाक अदल बदल करा तांच्या समकार. आनी ह्या संदर्भात आमी सांगत दिवया ताळयेच्या शिवरान तांकां अभिनंदन पाठय. ओके देव बरें करूं. ह्युबर्ट आनी किशोरीन थंयसर सोडा आनी तुमी हांगासर सकयल देवून येया तुमच्या जाग्याक वसा. ह्युबर्ट कालगी सांगूंक जाय म्हण भोगता म्हण म्हाका भोगता. आय डोंट नो ही मे बी हॅविंग समथींग एल्स इन मायंड. गोत्तू ना कितें जर सांगूंक आसा शरिना बसोत हे मायक हांव तुमच्या नांवान ताच्या हातान दिता. आय एम जस्ट सॅनिटायझिंग. ताच्या दोळ्यान दोळे मेळय आनी सांग. Thank you for taking care of me in my good times and bad times. I love you. That's all. Continue. No? We have time. We have enough of time. Sharin, you'd like to say something? Maintain eye to eye contact. I'll be always with you. I love you too.
ऐका लेंगे ये तुमका नाही तांका मात्र ऑल राईट ह्युबर्ट आनीक शरियाना पासत आमी एक धाकटुले केवल 2 मिनटाचे एक सॉंग घालता आमी बाकीच्यांक इनवॉल्व करना कोविडाच्या कारणाक लागून बट हे परवा तुमच्या काजाराचें प्रॅक्टीस जायत गी एकामेकाच्या वेंग्यान भरून कशें नासता तें आमकां पळोवंक जाय सारकें ना जाल्यार आमी तुमकां तिदवण दिता परवा सारकें करा आज जें कितें पसंद आसा तें करा ह्युबर्ट एंड शरीन वी आर वेटिंग हियर वी गो जी डीजे रॉडनी चलो लवली काले ओके पासून पळयतात की एक ताळयो म्हणी दितात It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her Oh, that's lovely, lovely. Thank you very much. Thank you very much. इतले शरिनाक हांवें तुज्या सांगता नासयल्ल्याक तुवें आतां शरिनाक एक गिफ्ट दिवंक आसा हाडलां या ना हांव नेणा आसा हां रेडी केलां चेडो शारा सर मुखार सर आमी काली पळयता मात आमकां दुसरें कांय करूंक जायना एक सोबीत काणीक मोगाचें गिफ्ट ह्युबर्ट दावन शरिनाक अर्पण करता आसतना संतोशान घेता आसतना एक मोगाच्यो ताळयोचो आवाज देव बरें करूं आनी ह्या संदर्भार शरिनाकी थोडें आसा उलोवंक आमच्या लागीं या ताच्या लागीं सकडा लागीं उलोवंक आसा त्या देखून शरीन हे मायक हें घेताय ओके आनी जें कितें आसा उलोवचें उतरां ह्या संदर्भार तुवें उलोवंक तुका आमंत्रण दिता Firstly, I would like to thank Almighty God for all the countless blessings showered on us and our families today and every day. Hubert and me are extremely happy today, and I would like to express gratitude to our Reverend Father, Dr. Pius Pinto, for gracing the occasion and praying for us. Ward Gurkar, Evelyn Sequeira, and all the family members for supporting prayer service. I would like to thank my mom and dad for always taking care of me and loving me. Thank you for being the reason I smile. I love you, Mom and Dad. On this special day, I would like to remember Hubert's mom and dad. We are sure that their blessings are with us. I want to thank my grandmas for all the love and lessons they taught me and taking care of me right from my birth. Love you, Ma and Mai. I want to remember my grandfathers and Hubert's grandparents. I want to remember my godfather, Walty uncle. He was always supportive and caring. He was a great support for Hubert too. We miss him today, and I'm sure his blessings are with Hubert and me always. I want to thank my godmother, Joyce auntie, for taking care of me since my childhood. I'll always be grateful to you. Love you a lot, Ba auntie. Thank you, Robert uncle and Shamit auntie, for being an important part of my and Hubert's life. I also pray for all the departed souls in both the families. I want to thank all the members of both the families, Bappu, Maushi, Akai, Mam, Mummy, uncle, aunties, nephews, niece, cousins, everyone for being a part for our celebration today. I want to thank my friends and Hubert's friends for being with us always. I want to thank Ilda auntie and family for all the help and love. I want to express gratitude to Wilfie uncle for raising a toast with the meaningful words. Arun uncle, owner of Rose Arrangers, for wonderful stage setup and decoration. Mata Krapa for providing such a beautiful venue for engagement day. Godwin Sparkle Production for capturing today's movement behind the lens. Thank you, Dad and Praveen Uncle, for sound arrangements. DJ Rodney for enhancing the celebration. Roman Uncle for making a celebration even more fun. Sam's Kitchen owner, Romeo Loy, my most favorite Munna Uncle, for providing wonderful dinner for us and our guests.
Lauren, owner of Florence Bridal Bouquet, for beautiful ring holder. Brian, owner of Brian's Cake House, for delicious and creative cake. Charlotte Auntie, thank you for making me look even more beautiful. Last but not the least, I would thank Hubert for being an important part of my story. Our journey isn't perfect, but it's ours, and I'll stick with you till the end. I love you more than you love me. Thank you all for being a part of a celebration today. Thank you. Thank you very much, Shireen, for those beautiful words. I must confess, I must say this in front of the august audience that you look absolutely stunning and beautiful. Hubert and Shireen, congratulations. Ladies and gentlemen, please put in your hands together for the lovely, lovely looking couple. आणि आता दनपारांचो 1 जावन 15 मिनटां जाले सडीत वेळ गळाय करची आमकां तितली पसंद ना पियूष आनी सबिताबाई दयकन हांगासर येया वड्याची गुरकान हांगासर येया हे कार्य अशें चलतलें होरेत आनी होकाल पयलें थंयसर जेवणाक वेतलीं ताचे बराबर आमी मोगाची नवी सयरी आनी आमी सांगात मेळोवन सॅम्स किचन आयतें केल्लें ह्या कार्याचें जेवण आमी स्विकार करतले हांव जेवण जाल्या उपरांत बायल्या कुशीन आयस्क्रिमाची वेवस्था आसा हात धुवंक बगलेनच उदकाची वेवस्था आसा जेवण जाल्या उपरांत ह्युबर्ट आनी शरीन परत हांगासर येतलीं त्या संदर्भात तुमी कुटुंबा समेत येवन मास्क घालून येवन तांच्या सांगात रावन एक घडी मास्क काडन एक फोटोक सोबीत स्मायल दिवन ताजे उपरांत तांचे सांगात थोडो वेळ करसूंक मौन आसा करसी येता या तुमी कशें पसंद घेतात तशें करी येता त्या देखून हे तुमी दायकन गमाराक दवरा तांकां बावड्यांक 3-4 वरां सर बुकेन रावोवचें सारकें न्ही पयलीं तांकां जेवण दिया जायत न्ही जायत मो आनी ताजे उपरांत तांचे बराबर आमी सांगाता संतोशान वांटेल जावया दायकन उबे रावया आमी सेवेच्या कानाचेर देवाचे आशिर्वाद मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन मोगळा जेजू आमी तुका अर्घन दिता ह्युबर्ट आनी शरीना पासत आज कराराच्या बांदान ती एक जावन एक निचेव कर्ण मुखल्या दिसांनी कुटुंबां जिवीत सरच्याक ती फुडें सरल्यांत आसता आज तांचे सांगाता तूं आसलोय ह्या पासून आमी तुका दिन वाचता मुखल्या दिसांनी तांणी काडची सकट कार्य तुज्या बेसावांनी ते यशस्वी कर जिणेचीं पावलां काडून एक कुटुंब बांदून ती मुखार सरत आसतना तांच्या सांगाता तूं राव आनी तांच्या मुखल्या जिणेंत सर सवस काय दी आतां ह्या कराराच्या कार्यांत आयतें केल्लें जेवण सेवकेच्या आमा समेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल हें जेवण सेवलेल्या वरवीं आमचे मदलो बान सोडो आनी वाडो हें प्रार्थना आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सोम्याक दिन वासुयान तो बरो सोम्याक दिन वासुयान तो बरो सोम्याक दिन वासुयान तो बरो मोग परिमिता सोकरो दिन वास्तोलो सोम्या सर्वय काळी वाकणतोलो मायमान सांसा काळी रसनार तो सर्गानी या संसारी रायामान सर्वांचो सदां काळी सोम्याक दिन वासुयान तो बरो सोम्याक दिन वासुयान तो बरो सोम्याक दिन वासुया तो बरो मोग परिमिता सोक गुरकान सांगता मेळोन सगळ्यांक जेवणाक आपणयतात हांगासर शरीन आनी ह्युबर्टाच्या लग्ना कराराच्या जेवणाक नव्या सैऱ्यांक आनी हांगा आसलेल्या कुटुंबाच्या आनी हांगा आसलेल्या सुमेस्तांक जेवणाक उदक आयलें देव बरें करूं ह्युबर्ट आनी शरीन फुडें वचा सिप्रियन बाब लिलीबाई तुमच्या सगळ्या मोगाच्यांक घेवन थंयसर जेवणाच्या कावंटर लागीं या आमी हांगासर रातीच्या स्वप्नांत दोसच्या चलये मोग तुजो जाला म्हाका दिसा उजवाडान तूं मेळोंक ये सपनांत तशें दोशी नाका रातीच्या स्वप्नांत दोसच्या चलये मोग तुजो जाला म्हाका
दिसा उजवाडांत मेळूंक ये सपनांत शेंदोशी नाका तूं ये तूं ये आंजा तूं ये म्हज्या आंजा राव सदांच काळजांत म्हज्या सोब सदांच जिणयेन म्हज्या तरणाटपणाचो हो जोश म्हणटात प्रायेचो दोश तरणाटपणाचो हो जोश म्हणटात प्रायेचो दोश बिये नाका करचो ना हांव मोज तुका काळक्यो राती म्हाका दिगे दीस तुका बिये नाका करचो ना हांव मोज तुका काळक्यो राती म्हाका दिगे दीस तुका मेळचे ना भांगरा सोडे आमचे प्रास तूं ये आंजा तूं ये म्हज्या आंजा राव सदांच काळजांत म्हज्या सोब सदांच जिणयेन म्हज्या खाली सपनांनी तूं मेळशी तर भोगणां म्हजी निराशी जिणयेंत ये तुफांकय म्हज्या काळजांत खोशी लग्नांत ये पोट्या मोगान आमी दादोशी जिणयेंत ये तुफांकय म्हज्या काळजांत खोशी लग्नांत ये पोट्या मोगान आमी दादोशी तांचे ना जिणये होडे उरो विश्वास तूं ये आंजा तूं ये म्हज्या आंजा राव सदांच काळजांत म्हज्या सोब सदांच जिणयेन म्हज्या Gopanturuk sodas tuka hawashelo tuka mojet kuruk sasnak hasutalo hastiarupak polo tuja kushit bolo एकामेका विश्वास आमी सदांच दवरलो म्हजें जिवीत भर तुका रावलो सदांच मोगान तुजी वाट पळयतालो उगडास करून तुजो दिसारतालो एका उतराक तुज्या हावाशेलो I love you moga moja I love you rauta tuka I love you moga moja I love you rauta tuka
काळजान म्हज्या फुलां फुल्ली येवनाज्या उजवाडगांतलोय येवन काळोखी जिवितांत राजा खोशेन बरो सोबीत आवाज आयकून फोनार म्हज्या वाट पळयतालो वेगेत बसूंक फकत तुज्या सात वर्सांक रामेत तोडलो एकाच उतरान आमचें भुरगें आसलें तुज्या कुसव्यान चिंत्तालो सारतेली म्हूण जिवी सांगातान दोशी केलो मोग आसलो काळजान Koromok somzona kon rodu sangon Kosli चूक हांवें केली तुज्या मोगान पडून बुन्याद मोगाची दोरी सुखाची उडोली तोडून आमच्या मोगाची पालो दिवली गेले सोडून मोजे ताजे उपरांत तांची फोटो सांगाता फॅमिली बसून न्ही उबे रावा Undra mucha mamma, ani au santa tuca. Undra mucha mamma, ani au santa tuca. Ani mazoriच्या पिलाला दिसेल मदिनाका. Ani mazoriच्या पिलाला दिसेल मदिनाका. Undir mama ailo, ani pachi ponaliplo. Undir mama ailo, ani pachi ponaliplo. Ani mazoriच्या पिलाला taka yaka gasa hailo. Ani mazoriच्या पिलाला taka yaka gasa hailo. Ya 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 Okay, and 4, 3, 2, 1, and stop. Pawana, तुमकां न्ही पनिशमेंट डीजे गल Oh Maria Pitache, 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 istreti comprir, barra do tamão miluzi, istreti comprir, alegna entrada miluzi, triste na sair, alegna entrada miluzi, triste na sair. Por amor da voz me luzi, eu fico saudade. Por amor da voz me luzi, eu fico saudade. Fazer a sentinela me luzi, levar chicotada. Fazer a sentinela me luzi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. रंग चढ़ा है
lately. Focused on the things that didn't make no sense. Guess that growing up was never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything sideways. Didn't really care about how anyone felt. Hiding my emotions down in different ashtrays. Oh, but what is lost ain't gone. No, you can't just let go, 'cause it's a part of you that it will make you strong. Embrace your flaws. I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful scars. I've been going way too hard on myself. Guess that is the reason I've been feeling like hell. But I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful scars. I went down a road that only got me nowhere. I've seen every corner, every inch of this place. Being all alone, it really got me thinking, maybe overthinking, that what is lost ain't gone. No, you can't just let go, 'cause it's a part of you that will make you strong. Embrace your flaws. I'm not gonna fight back what I've become.